नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज ब्रिटन आनी मालदीवच्या 4 दिसांच्या अधिकृत भोंवडेर भायर सरल्यात. भेटीच्या पयल्या पांवड्यार ते ब्रिटनचे प्रधानमंत्री केअर स्टारमर वांगडा द्विपक्षीय उलोवणी करतले. तशेंच ते ब्रिटीश राजा चार्ल्स हांची भेट घेतले अशी माहिती विदेश मंत्रालयाचे सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी दिली. भोंवडीच्या दुसऱ्या पांवड्यार प्रधानमंत्री मोदी मालदीवाक भेट दितले. 26 जुलयाक मालदीवच्या 60व्या स्वातंत्र्य दिसाच्या सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावपाचे आसात. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी मालदीवचे अध्यक्ष मोहम्मद मोइझू वांगडा द्विपक्षीय उलोवणी करतले. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी राजिनामो दिल्ल्या उपरांत भारतीय वेंचणूक आयोगान नव्या उपराष्ट्रपती पदा खातीर वेंचणूक प्रक्रिया सुरू केल्या. तयारेचो एक भाग म्हूण राज्यसभा आनी लोकसभेचे नामांकीत वांगडी आशिल्ले मतदारसंघांची तयारी करप, निर्णय अधिकारी आनी सहाय्यक निर्णय अधिकारी हांची निवड करप, तशेंच फाटल्या सगळ्या उपराष्ट्रपती वेंचणुका संबंदीत कागदपत्रां तयार करप आनी प्रसारीत करपाचें काम सुरू केलां अशें आयोगान सांगलां. ह्या तयारी उपरांत उपराष्ट्रपती पदाच्या वेंचणुकीची अधिकृत तारीख बेगीन जाहीर जातली अशें आयोगान स्पश्ट केलां. संसदेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या तिसऱ्या दिसा विरोधी पक्ष वांगड्यांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून संसदेच्या दोन्ही सभाघरांचें कामकाज दिसभरा खातीर स्थगीत केलें. बिहारांतल्या वेंचणूक नोंदीची खाशेल्या सघन सुदारणा आनी हेर प्रश्नांचेर चर्चा करपाची मागणी विरोधी पक्षांनी केल्ली. मजगतीं युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी राष्ट्रीय खेळां प्रशासन विधेयक आनी राष्ट्रीय अँटी डोपिंग दुरुस्ती विधेयक 2025 सादर केले. राज्यसभेत आयज बंदर जहाज आनी उदका मार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी दर्या माल येरादारी विधेयक विचारात घेवपा खातीर मांडलें, पूण विरोधकांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून चर्चा जावंक ना. उपरांत सभापतींनी निशेध करपी वांगड्याक परतून कारवायेक सुरू करपाची विनंती केली, पूण बोवाळ चालूच उरिल्ल्यान कामकाज दिसभरा खातीर स्थगीत केलें. शिमेपलतडच्या आतंकवादाक आदार दिवपी देशांक ख्यास्त दिवपाची मागणी भारताचे कायम प्रतिनिधी पी हरीश हांणी संयुक्त राष्ट्रांच्या सुरक्षा मंडळात केल्या. There should also be serious cost to states who violate the spirit of good neighborliness and international relations by fomenting cross-border terrorism. Recently, consequent to the gruesome terrorist attack in Pahalgam, Jammu and Kashmir on 22nd April 2025 that led to the killing of 26 innocent tourists, and based on the Council statement of 25th April where members of the Security Council underlined the need to hold perpetrators, organizers, financiers and sponsors of this reprehensible act of terrorism accountable and bring them to justice, India launched Operation Sindoor, targeting terrorist camps in Pakistan and Pakistan-occupied Jammu and Kashmir. On achieving its primary objectives, a cessation of military activities was directly concluded at the request of Pakistan. अमेरिकेचे अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी ऑपरेशन सिंदूर प्रकरणात हस्तक्षेप केलो हो दावो पी हरीश हांणी न्हयकारलो. भारतात माहिती तंत्रज्ञानाची एक बळिश्ट पर्यावरण यंत्रणा आसा जी वर्सुकी $250 अब्ज परस चड येणावळ जोडटा आनी 6 लाखां परस चड लोकांक रोजगार दिता अशें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. स्टॅनफर्ड AI वळेरींत भारताक AI कुशळटाय, क्षमताय आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ता वापरप्यांच्या धोरणांत पयल्या सुवातेर दवरला अशें आयज लोकसभेत एका प्रश्नाक जाप दितना तांणी सांगलें. भारताच्या AI रणनितीचो हेत भारताक कृत्रीम बुद्धिमत्तेत संवसारीक फुडारी म्हूण स्थापन करपाचो आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. मजगतीं केंद्र सरकारान फाटल्या 3 वर्सांत वैजकी आणीबाणी हाताळपा खातीर 16 लाखां परस चड रेल्वे कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दिल्याचें रेल्वे मंत्री वैष्णव हांणी आयज लोकसभेत सांगलें. आयज राष्ट्रीय प्रसारण दीस. 1927 वर्सा आयच्या दिसा भारतीय प्रसारण कंपनी खाला मुंबई स्टेशनावेल्यान देशांतले पयले रेडिओ प्रसारण सुरू जाल्लें. 8 जून 1936 वर्सा भारतीय राज्य प्रसारण सेवेचे अखिल भारतीय रेडिओत रुपांतर जालें. ऑगस्ट 1937 केंद्रीय खबरां संस्था अस्तित्वात आयली. 1956 आकाशवाणी हें नांव आपणायलें. 1957 विविध भारती सेवा सुरू जाली. 1927 सावन रेडिओ हो देशांतल्या लोकांच्या जिविताचो म्हत्वाचो भाग जावन आसा आनी बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या आपल्या ब्रीदवाक्या प्रमाण रेडिओ भौसाक गिन्यान, मनरिजवण आनी म्हायती दिवपाक वावुरता. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां 24 जुलयाक गोंयांत पावसाचो रेड अलर्ट जारी केला. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या 6 दिसांत कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्रांतल्या कांय सुवातेर चड पावस पडपाची शक्यताय आसा. भारताच्या PV सिंधू हिणें चांगजूत जाल्ल्या चायना ओपन सुपर 1000 बॅडमिंटन सर्तीत जपानच्या तोमोका मियाझाकी आड जैत जोडले.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.